नमस्कार. सांगचें म्हटल्यार आयज आमी हांगा कॅम्प दवरिल्लो आनी सांगचें म्हटल्यार आमकां बऱ्यांतलो बरो म्हणटा तो रिस्पॉन्स गाविल्लो आसा. आतां रजिस्ट्रेशन आमी चॅक केलें जाल्यार आमचे 152चेर पाविल्लें आसा. सो हांगा आमकां बरो रिस्पॉन्स गावला आनी हांव आमचे जे सगळे हांगासर आयिल्ले प्रत्येक नागरीक तांकां हांव थँक्यू म्हणटा की तांच्यांनी हांगासर हो प्रोग्राम जो आमी कॅम्प ऑर्गनायज केल्लो ताचो तेंच्यांनी एक तांची प्रेजेन्स हांगा दाखोवन एक हो आमचो प्रोग्राम जो आसा ताची शोभा वाडयली आनी एक बरो रिस्पॉन्स आमकां दिलो. आमी एक्चुली दिल्लें की एक 100 तरी अशें जातलें किंवा 120 म्हटल्यार 152 म्हणजे हो बरो नंबर आसा आनी बऱ्या पैकी आयज हांगासर कॅम्प आमचो जावन आयिल्लो आसा. जाणटी महिला आशिल्ल्यो, दादले आशिल्ले, भुरगे बी आसले, थोडे मातशे कमी म्हटल्यार जाता, पण चडशी अशी महिला जी आसा ब्रेस्ट स्क्रिनींग सुद्दां हे सुद्दां आमी हांगासर डॉक्टर आपयल्ले आशिल्ले. सो ताका सुद्दां एक बरो रिस्पॉन्स गाविल्लो आसा. हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां की आतां स्पेशली महिलां खातीर अशें तुमी म्हटलें जाल्यार आमी आतां महिलांचे आमी पळयता आनी म्हाका जितलें खबर आहा आमी अशें दिसता की मोस्टली महिला जे आसा केन्ना आपल्याक दुखणें जालें कितें बरें ना म्हटलें ना ओगी रावतात, घरा कडेन रावतात, ना बरें जातलें म्हणटात, ना आसूं 2 दिसांनी सारकें जातलें, हें तुमी रावूं नाकात, अशें तुमी भायर सरपाक जाय, डॉक्टरांकूय दाखोवपाक जाय. प्लस अशें जे कॅम्प आसा आमी ऑर्गनायज करता थंयसरूय तुमी वचून तुमी तुमचो चॅकअप करपाक जाय, जेणे करून जर फुडें जर कितें जावपाचें आसा हें तुमकां पयलींच कळून येता. हांगासर फिजिओथेरपिस्ट आशिल्ले, न्युरोलॉजिस्ट आशिल्ले, ब्रेस्ट स्क्रिनींग आशिल्ले, ब्लड आमी डोनेशन ते बी दवरिल्ले, देन मागीर सगळे ब्लड टेस्ट आशिल्ले, आय चॅकअप. फावंडेशन स्टार्ट केला गोंयची सेवा फावंडेशन. सो त्याच्या माध्यमातून आयज म्हटल्या सेवेचो त्या लाभ आमी आमच्या पयलीसून स्टार्ट करुया आनी संपूर्ण गोंयभर पावया. सो फर्स्ट म्हजो कॅम्प आसल्या कारणान हांवें म्हटलें आमच्या वॉर्ड नंबर 17, 18 आनी जे पयलीचे बाकीचे वॉर्ड आसा थंयसून म्हटल्यार आमी करुया स्टार्ट. व्हडलीशी पब्लिसिटी ना, आमी फक्त प्लॅनर्स वॉर्ड मारले वॉर्ड टू वॉर्ड लोकांनी ते घेतलेले आसा. आयच्या कॅम्पाक आमी ऑलमोस्ट 13 दोतोर आनी 14 एक आमी हेल्थ चॅकअप्स बाकीचे फॅसिलिटीज हाडलेले. प्लस त्याच्या बरोबर आमी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान तयार करून आमी ब्लड डोनेशन केलं. थंय बरो मोठो प्रतिसाद आमकां. सो देवी सगळ्याच्या हितून कृपेन आयज उपस्थित हितून सभागृहान स्टार्ट केलो आनी आमकां बरो मोठो प्रतिसाद मेळ्ळो आसा. फूल सक्सेसफूल कॅम्प जालो हो आमचो. जवळ जवळ अरावंड 187 लोक येवन गेले तितून एका वेळान. तितून आमी मेडिसनाय फ्री केल्ली आसा आनी हो कॅम्प असोच एवरी इयर हांव स्टार्ट करतलो. हेच्या फुडें तेच्या पेक्षा फुडें आनी मोठो जायत. हांगा 3 MD केल्लेले, गायनो केल्लो, स्कीम, मागीर दोळ्यांचो दोतोर विजन हॉस्पिटलाक तयार केल्ले, मागीर आमी ऑर्थो केल्लो हितून, मागीर आमी ब्रेस्ट स्क्रिनींग फॉर फिमेल, केआरली हॉस्पिटल बेळगावी हेंच्या थ्रू आमी कॅन्सर डिटेक्शन हे केल्लेले. अजून काही म्हणजे आमी फिजिओथेरपिस्ट आसलेले आमच्या वांगडा, आमचे खोल्लेचे भुरगे सुनिधी मोये. सो अपकमींग सो म्हटल्या भायर तूं यो हांगा कॅम्पाक सो दॅट तुमची एडवायस जातली आनी लोकांक तेंची सेवा बी. नमस्कार. हो कॅम्प एक घडोवपाचें एक मोठें कारण म्हणजे कितें सांग की आज तुमी पळयलां आसतलें की दुयेंस जे आसा ते वाडत आसा आनी सांगचें म्हणजे प्रिकॉशन इज बेटर दॅन क्युअर. सो ही प्रिकॉशनरी मेजर म्हणून हे अत्यंत गरजेचो आसतलो हो कॅम्प घडोवन हाडपाक. आनी ह्या खरेंच बरें दिसता की लोक स्वता जावन भायर सरले आनी जवळ जवळ 187 सुमार लोक जर आमचे पेशंट आमचे रजिस्टर जाल्यांनी हेचो परिपूर्ण फायदो घेतलो आसा. जायते दोतोर आसा, MDs आसले हेतून, जसो म्हज्या भावान सुदातान तुमकां डिस्क्रायब केला हाचेर. आनी बरें दिसता की लोकांनी हेजे आपली काळजी घेवची आनी प्रिकॉशनरी मेजर म्हणून असोच जो कॅम्प आसा जाल्यार कॅम्पांच्या माध्यमांतसून आपले रेगुलर हे चॅकअप हे गरजेचे आसा. सो सांगचें म्हणजे आतां बरो जालें, आतां बरो सक्सेसफूल कॅम्प जालो. अपेक्षा घडलेली आनी तशें अपेक्षा करून आमचे जास्त प्रमाणान लोक येयल्ले आनी बरें दिसता. लोकांनी खरें आपली जिवाची काळजी आसा, आपल्या फॅमिलीची, कोण आपल्या आईक घेवन येयला, बाबाक घेवन येयला, आपल्या फॅमिलीक घेवन येयलेले आसा. बरें दिसता. पूण अशें सगळ्यांनी आपापली सगळ्यांनी काळजी घेवची.
येणाऱ्या काळात तो परत तो असो कॅम्प घडून हाडपाचे आसतले तुमचे? येस डेफिनेटली हे वर्सान वर्स तुमचो कंटिन्यू उरतलो कॅम्प. तो आतां गोंयची सेवा फावंडेशन हाज्या अंतर्गत सुदत्त महादेव कोरगांवकर कावन्सिलर अमी कोरगांवकर इतर आमचे मधुमिता नार्वेकर, श्याम गोडंबलो, सो हेंच्यांनी बरे हितून सहभाग घेतले. तितून बरो इनिशिएटीव घेतलो. हितून दोतोरांचो आसा, MDs आसा, हेर इतर बाकीचे स्क्रीन लायफ आसा. सो हेंच्यांनी बरो हेल्प दिलो. हेंकां सुद्दां धन्यवाद म्हणटा तुमच्या मिडियाच्या माध्यमांतसून.